काय ती ट्रॉफी मातशी अशी घ्या मागीर तोटेल जरा म्हणजे ट्रॉफीचे महत्व फोटो बरें पडटा सर तुमचे पयले तुमच्या टिमीच्यान तुमचे कॉंग्रेच्युलेशन कित्याक आमकां म्हापसा एक एक हें कशें व्हडलेपण कशें की तुमकां एक सेकंड प्रायज मेळ्ळा. फुडल्या वर्सा आमकां फर्स्ट प्रायज जाय. सर हेजेर कितें म्हणटा सर तुमी? पळय एक्चुली ही टीम वर्क आसता. सो हे नॉमिनेशन्स अशें जाता की तुजे डिटेक्शन्स तुजें बरें काम मागीर तुजे रिकॉर्ड्स मेंटेन कशें आसता तेजे वयल्यान ही क्रायटेरियाज आसता. सो तेजे वयल्यान ते एक जज जाता. सो ते जज करून आमच्या सुपिरियरांनी आमकां एक सेकंड प्लेस ही हांगा आमकां नॉमिनेट जाला. सो एक्चुली हांव कॉंग्रेच्युलेट करता सगळ्या स्टाफांक बिकॉज तेंचें डेडिकेशन आनी बाकीचो लोकांचो जो लोकल सपोर्ट आसलो तेज्या खातीर आमकां दिसता की आमी हें अचीव करूंक पावले म्हणून. सो हेज्या फुडें आनीक आमी खूब ट्राय करतले हेज्या फुडें सुद्दां एक फर्स्ट प्लेस घेवपाक. सो थँक्यू सो मच. थँक्यू. शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वयल्यान तुमकां सांगूंक सोदता की आमी आयज म्हापसा पुलीस स्टेशनान येयल्ले. म्हापसा मर्चंट कमिटीची आमचे अध्यक्ष श्री श्रीपाद सावंत, हांव सेक्रेटरी सिद्धेश रावत, आमचे वायस सेक्रेटरी पांडुरंग सावंत, तशें कमिटी मेंबर वल्लभ मिशाळ आनी रुपेश शिंदे आमी सगळे कमिटी तर्फे येयल्ले हांगा. तुमी जाणा आसतले म्हापसा पुलीस स्टेशनाक अंदू सेकंड प्रायज मेळ्ळें. ओवरऑल म्हापसा फूल गोवाचे हितूर म्हापसा पुलीस स्टेशनाक सेकंड प्रायज मेळ्ळें. तर आमकां दिसलें की त्या खातीर म्हापशेकार म्हणून आनी आमी माजरांतली कमिटी म्हणून तांकां खंय तरी तेंचें एक अभिनंदन करचें म्हणून आमी तांकां आयज अभिनंदन करपाक येयल्ले. म्हापशाचे PI श्री निखिल पालयेकर सर तशेंच तेजी फूल टीम आसा पळय तेंचें आमी अभिनंदन केलें. तांकां एक ट्रॉफी भेट दिली आनी तेंचें जें काम करता पळय तेजें एक कौतुक करचें अशें आमकां दिसलें म्हणून आमी तांकां आयज मेळपाक येयल्ले. तशेंच आमी म्हापशाचे जे बाजारांतले जे समस्या आहात पळय ते तेंच्या फुड्यान मांडल्यो आनी तेंच्यान आश्वासन दिलां की जे आमचे समस्या आहा पळय ते बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करचे. तेंचें लक्ष आसात म्हापशाचेर म्हणून तांकां हे प्रायज फावो जाला. तशेंच म्हापशा फाटल्या दिसांनी एक चोरी जाल्ली एक शेटीची व्हडली ती तेंच्यांनी क्रॅक केल्ली. त्या खातीर आमी तेंचें एप्रिसिएशन करपाचें आसलेंच. मागीर हो आतां जे तांकां प्रायज मेळ्ळा पळय त्या निमतान आमी तांकां तेंचें अभिनंदन करपाक येयल्ले आयज. म्हजें नांव पांडुरंग सावंत. पुलिसींग हो एक थँकलेस जॉब अशें म्हणटात की पुलीस कितलें काम करता हें कोणाक केन्ना नजरेक येना. पुलीस सणा परवां आपले सण सोडून ड्युटी करतात, वतान रावन ट्रॅफिक हँडल करता, पण तेंचे चडशे तोखणाय करपाक कोणूच उबे रावनात. कारणां खूब आसात पण ते इतले कश्ट करतात आमच्या खातीर पण केन्ना तांकां एप्रिशिएट केलें वचना. म्हणटकूच आमी एक चिंतलें की आमी बाजारा तर्फे मार्केटा तर्फे आनी म्हापशाकारां तर्फे पुलिसांक एक टोकणो एप्रिशिएशन दिवचें की त्यामुळे तांकां एक उर्बा येवची की म्हापशाचे आनीक बरे तरेन म्हापशाची सेवा करची आनी म्हापशा आमचे बरें सेक्युअर्ड दवरचें. आनी एक तांकां आमी मुद्दम आनीक हे टायमार येवपाक कारण कितें की आतां मडगांवां बी चोऱ्यो जाल्लेल्यो आसात, शॉपां बी फोडलेलीं आसात इतली. म्हण आमी तांकां एक रिक्वेस्ट सुद्दां केला की आतां मातशे बंदोबस्त न्यू इयर जाले, न्यू इयरा कडेन बंदोबस्त वाडोवचो कित्याक ते चडशे ते वेंगा बाउंड्स आसता पळय ते ट्युरिस्टांक खातीर येतात आतां आनी वयता हांगा मांड बी फोडून वयतात. पोरूं आमच्या बाजारान अशे 2-3 शॉपां फोडलेलीं आसात आनी हालींच तुमी पेपरार वाचलां आसतलें मडगांव एक 10-12 शॉपां फोडल्यात म्हणून आमी तांकां एक हें करपाक गेल्ले की मातशें लक्ष दवरात बाजारान. आमची पुलीस प्रोटेक्शन रातची गस्त आसा, पेट्रोलिंग आसा ती वाडोवची की त्या मुळे आमकां मातशी सेफ्टी रावची. थँक्यू.